शेट्यांचा, श्रुतिका शेट्यांचा. शिवाजी महाराज की जय. मॅडम, तुम आगे बढ़ो. चवथ्या पॉयंटाचेर तुमी म्हणटात धार्मीक स्थळे सुशोभीकरण, सीसीटीव्ही, इन्व्हर्टर. म्हणजे धार्मीक स्थळां तुमी सीसीटीव्ही दितले, इन्व्हर्टर दितले, प्रोवायड करतले आनी अन्य सुरक्षिततेची साधने म्हणजे security kind of a thing, बरोबर. ताजेर कितें ते मातशें बरोबर. तुमी- आमी आमी आतां पळयता आसतले की जितकी धार्मीक स्थळां आसूं, चर्च आसूं, मंदिरां आसा, बारीक बारीक देवळां आसा, हेका सेक्युरिटी ना. फंड पेटी आसा, पूण तेजेर जायते आमी थंय पळयला की फंड पेटी आसा पळय ते फोडटात लोक आनी चोर कोण तो मेळना. हेचें मेन रिजन कितें आसा की सीसीटीव्ही घातल्या पूण सीसीटीव्ही बंद आसा, इन्वर्टर घातल्या पूण तेका इन्वर्टराची बॅटरी डिस्लरी वॉटर तेंचे 3-3 म्हयन्यान चेंज करपाक जाय, ते कोण चेंज करिना. तांकां खबरूच ना ते इन्वर्टर म्हणजे कितें किंवा सीसीटीचो सीसीटीव्हीचो ऑपरेट कशें करपाचें आनी तेचो मेंटेनन्स कसो पळोवपाक जाय. तेंच्या वायरीक कार्बन येता आनी आसा 3 वर्सां हांगा टीव्ही लायता आनी डिस्प्लेचेर फक्त दिसता, पूण एक्चुली रिकॉर्डिंग जायना हें कोणाक खबरूच नासता. जे दीस ते कितें तरी इन्सिडंट जालो आनी पळयला जाल्यार थंय कितें आसा बाबा, 8 दिसान कांयच ना मरे. मागीर अशें कितें जाता, मागीर त्या कमिटीचेर किंवा ती जी देवळां सांबाळटात त्या बाबड्यांचेर येता. पूण तेका लागून कितें आसा, एक विकली किंवा 15 दिसांनी आमी पळोवंक जाय की बाबा हे गोश्टी जे आसत, जे दिल्लेले आसा, जे झेडपी फंडांतल्यान आसूं, म्हाज्या स्वता ऑर्गनायजेशनान आसूं, कोणी दिल्लेले आसा ते गोश्टी वेवस्थीत चलतात काय ना हे एक कोण तरी ताका स्टाफ नेमून तेणी तो रिपोर्ट घेवपाक जाय की अशे अशे गोश्टी हे बंद पडलेले आहा, इमिडिएटली एक 2 दिसात ते वचोन रिपेर करपाक जाय. अशें आसा गोश्टी. आनी देवळाच्या भोंवती आमी पळयलेले आसा की लोकांनी प्लास्टीक घेतले, अगरबत्तीचे पुडे आसा थंय थंयच उडयल्ले आसा आनी ती सगळे गोश्टी एक एक विकली तरी क्लीन करपाक जाय आनी वेवस्थीत ती देवळाचें सुशोभीकरण आसा, मेंटेनन्स, वॉटरप्रुफींग जायती गरज आसा. म्हाज्या कंपनी मार्फत ज्या देवळांनी जे प्रॉब्लम आसा, लिकेज प्रॉब्लम आसा किंवा पेंटिंगाचे प्रॉब्लम आसा, ते सगळे हांव स्वता श्रुतिकाक घेवन बरोबर देवळां रिपेरीचें काम आसा पळय हें करतले आमी. हांव श्रुतिका श्याम शेटये, हरमल कॉन्स्टिट्युएन्सी. सगळ्या पंचायती कडल्यान बरो प्रतिसाद आसा आनी तसोच आमचे सगळे सोयरे, फ्रेंड सर्कल सगळी ह्या 4-5 पंचायती बेस्ट म्हणटा ते पळय आमकां फॉर्म भरता आसतना खूब सगळ्यांचो सपोर्ट मेळ्ळो आसा. सगळ्यांक कार्यकर्त्यांचे धन्यवाद. सगळ्यांनी श्रुतिका शेट्ये ताळे वाजोवन सगळ्यांचे कौतुकान उत्सवान आमी हे एक सण कसो साजरो करतले आमी निवडणुकी. कोरगांव, पालयें, हरमल, केरी, तेरेखोल इतल्याय गांवांनी आमी जे पळय ह्या दिसांनी प्रचाराक गेल्ली आसा. त्या पद्दतीन आमकां प्रतिसाद जे मेळ्ळा, सगळ्या लोकांचे ब्लेसिंग्स मेळ्ळा, ताचेर आमी खूब खूश आसा. खंय ज्या जाग्यार रस्ते आसा पूण रस्तेच ना, ज्या जाग्यार नळ आसा पूण पाणी ना, त्या पद्दतीन आमी लोकांचे सगळे कितें आसा ते इशू आयकून घेतलेले आसा आनी फुडें तांच्या पर्यंत आमकां कितें हेल्प आमी करूं शकता तें आमी करपाक तयार आसा. शिवाजी महाराज की जय. मॅडम, तुम आगे बढ़ो. कृतिका मॅडम, तू आगे बढ़ो. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.